नरेन, तुम्ही या फावटी दामोदराचे अध्यक्ष झाले असा, किती पूर्ण प्रोग्राम असा तुमचा, तुम्ही मातशें सांगू शकता? नमस्कार. ह्या वर्साचो दामोदर सप्तक 126वो आणि आम्ही दामोदर सप्तकाची सगळी तयारी केल्ली आहा. इवन आमचे सगळे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर, सेक्रेटरी, वायस चेअरमॅन, ट्रेजरर हे सगळ्यांनी बरो हातभार लायलेलो आहा. तशेंच आमचे गव्हर्मेंट मशिनरीज आहा तेंच्यांनी आमकां बरें सपोर्ट केल्ले आहा. तशेंच आमचे लोकल MLA, लोकल कावन्सिलर, तशेंच आमचो लोकल मिनिस्टर सुद्दां आमकां बरो सपोर्ट केल्लो आहा. आनी म्हणल्यार आमचे सगळे भजनाची सगळी तयारी जाल्ली आहा, गायनाची तयारी जाल्ली आसा. आमी 30 तारखेक 12:30 नाल्ल दवरतलो. तो दुसरे दीस 12:30 तेजी समाप्ती आसा. गोपाळ काळल्या बरोबर आमी समुद्रान तेजें विसर्जन करतले. परत येवन मागीर आरती हो समाप्तीचो भाग जातलो. तशेंच पारवाले आसा, पारवाल्यांचे सुद्दां आमी सगळ्यांचे मिटींग घेवन सगळ्यांक वेवस्थीत टायमींग सगळें दिल्ल्या. तशेंच आमच्या सेक्रेटरीन तांकां सगळ्यांक टायम सुद्दां बरोवन दिल्लो आहा, कोण कोण गायक येतले कोण येवन. आनी 29 तारखेक आमचे हांगा पयलो नागपंचमी दीस 7 आमचो गोरवणकर, विश्वजीत गोरवणकराचे 29 तारखेक गायन आसा. ते गायन स्पॉन्सर करता आमचे संजय शेट्ये आनी श्रीपाद शेट्ये हे बंधू. तशेंच 30 तारखेक आमची मैफील नटराजा कडेन आसा. थंय 9:30 आरती अंकलेकर टिकेकर येतली, ही बॉम्बेची गायिका. तशेंच 11:30 राजयोग धुरी यांचे 11:30 जातले गायन. हांव सगळ्यां कडेन मागता आमचे लोकांक, वास्कोच्या लोकांक, वास्को भायल्या लोकांक आनी जे आमचे नियर बाय आसात सावंतवाडी, कारवार, यांच्यांनी सुद्दां ह्या लोकांनी सगळ्यांनी येवपाचें, वेवस्थीत शिस्त पाळपाची सगळे. आनी मुख्य आमी ह्या वर्साक एक निर्णय घेतलेलो आसा की आनी गव्हर्मेंटाचे गायडलायन्स येयल्ले आसा, कित्याक आमकां तेंच्यांनी म्हणल्यार देवळान आमचे ल्हान देवूळ आसल्या कारणान देवळान गर्दी जाता, म्हणून आमी 11 ते 2 पर्यंत आमी ठराविकच लोकांक प्रवेश दितलो, जे करून तांकां पास आहा तांकांच भितून घेतले. आनी गव्हर्मेंटाचे नोडल ऑफिसर्स हे अपॉयंट केल्ले आहा फर्स्ट टायम. म्हणजे प्रत्येक दिसा तुम्ही म्हणटा की 11 ते 2? ना, एकूच दिसा 30 तारखे ते 30 तारीख. 30 तारीख ते 11 तारीख 11 ते 2 VIP कार्ड टायमाचेर आमी लायन बंद करतले. देवूळ बंद म्हणून देवूळ बंद जावचें ना, लायन बंद करतले. पण VIP एंट्री करतले. VIPचे म्हणल्यार आमी सगळ्यांक आव्हान केलां ते तेंच्यांनी विचार करपाचो की कशें करपाचें तें. इवन लोकांक केला, VIP सगळ्यांक आव्हान केल्लें. आमचे म्युन्सिपाल्टी हांकां तांकां जे कोण येता आमी पास दितले. तेंच्या बरोबर 2 मेंबर तेंचे पाराचे जे आसा थडीक म्हणटा आमी ते ताट घेवन येता नाल्ल दवरपाक, तेंच्या बरोबर 2 जाण येवंक एलावड केला आमी. इवन आमकां पुलीस सुद्दां कॉपरेशन केला, चेअरपर्सनांनी केला.
येवन आमची कावन्सिलर आसा शमी ही आनीक आमचो म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन स्पेशली येवन हांगा चॅक करून सगळें कितें घाण आसा हें आहा तें आमकां क्लीन करून दिल्लें आनी कितें समज जाय जाल्यार आमकां तेंच्यांनी एमर्जन्सी नंबर सुद्दां दिल्लो आनी पुलिसान सुद्दां आमकां कॉपरेशन केल्लें आनी लास्ट एका टीम आमची सावथ गोवाचे कलेक्टर सावथ गोवाचे SP सुद्दां येवन इन्स्पेक्शन करून गेल्ली आहा। तशेंच हांव म्हाजे लोकांक परत अपील करता की लोकांनी गर्दी करपाचें न्हू त्या दिसाक आनी बरें गोबी मंचुरियाची तुम्ही अशें आमी आयकलेले पेपराचेर की गोबी मंचुरी तुम्ही बंद केल्ले आसा ना ते आमी म्युनिसिपालिटीक सांगलेले आसा ते एक्चुअली म्युनिसिपालिटी पळयता आमकां ना शॉपाचें आमी कांय पळयना आमी आमच्या देवळा पुरतेच आसा आनी तेतून मुख्य आनी कितले दिसाचो सप्ताक आसा ह्या फावटी कितें म्हणटा 7 दिसाचो 7 दिसाचो आनी मुख्य आमी कितें केल्लें आहा आमचे सेंट्रल कमिटीचे अध्यक्ष प्रशांत भाई आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान एक येयल्ले की इन्शुरन्स करपाचो आनी तेन्ना आमी प्रशांत भाईन आमचे टिमीन सगळ्यांनी एक डिसायड केलें की आमी इन्शुरन्स करपाचो आमच्या देवळा पुरतो आनी सरावंडींग एरिया आतां आयकलें आसा की आमचे अध्यक्ष तांकां आमी कॉंग्रेच्युलेशनूय म्हणटा म्हाजे बरे फ्रेंड ते आनी तेंच्यांनी देवळाची कितें कशा रितीनी हें आसा तें सगळें सांगलेलें आसा। तुमकां खबर आसा श्रावण म्हयनो जसो येयलो की प्रत्येकाची इच्छा आसता की दामबाबाचो श्रावण म्हयन्यान पयलीं उत्सव आसता आनी 7 दिसाचो उत्सव सगळ्या लोकांनी व्हडे संख्येन हांगा येवपाचें सगळ्यांक हातूंत आसा कितें जावपाचें आनी कितें जावपाचें ना अशें म्हणून कोण गायन घेतलो कोण भजन करतलो हे सगळे जे लोक अशे उत्साहीत आसता कलाकार ते लोक ह्या आतुरतेनी वाट पळयता तुमी सगळ्यांक हांव सगळ्यांक मागता तुमचे कडेन की उमोनी तुमकां दामबाबाची सप्तकाची उमोनीत परबी तुमकां दाव आनी तुमी सगळ्यांनी येवपाची कांय गर्दी करिनासतना आपले आपले सामान सांबाळपाचें आपल्या भुरग्या बाळांक सांबाळपाचें ज्या रितीनी दुसऱ्या जत्रेन काही गर्दी जावन जी घटना घडल्या अशें परत आमच्या दामोदराक अशें घडचें न्हू दामोदरान सदांच आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा बरें आमकां तेंचें आसा आनी 30 तारखे पासून हे स्टार्ट आसा 7 दिसाचो सप्ताक म्हणूनच ताका 7 दिसाचो केला आनी हायकोर्टाची ऑर्डर जावन हे 7 दिसाचो सप्ताक जाल्लो आसा पण तेतून एक्सटेंशन कितें करता ते म्युनिसिपालिटीचे आसता तुमी सगळ्यांनी गोंयभरांनी गोंया भायर सगळ्यांनी येवचें तुमकां सगळ्यांक दामबाबाची उलोवणी दामोदर महाराज की जय दामोदर महाराज की जय।